साईज आहे का कोण हांव ॲडवोकेट रोशन चंद्रकांत सोडणकर आयज काँग्रेस पार्टीचे तर्फे 05 शिवोलीम नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले आसा. पार्टीन तिकीट दिवपाक थोडा टायम घेतलो, लेट जाली, पण म्हाजो प्रयत्न आसतलो, आमच्या सगळ्यांचो प्रयत्न आसतलो की प्रत्येक घरांनी वचपाचें आनी लोकांक कॅम्पेनींग करपाचें असो प्रयत्न आसतलो. डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न आसतलो, जो जेडपीचो फंड येता तो युटिलायज करतलो आनी हें करतलो. तशेंच लोकांची उदरगत करपाचो प्रयत्न आसतलो. आमच्या वांगडा म्हजे डॅडी ॲडवोकेट चंद्रकांत उत्तम सोडणकर जे 4 वेळा आमदार जाल्ले आसा, ते आमच्या वांगडा आसा. तेंचो अनुभवाचो फायदो घेवन चडांत चड लोकांचे कामां करपाचो प्रयत्न आसतलो. थँक्यू. आयज आमी काँग्रेस पार्टीन रोशन चोडणकर एका शिवोलीच्या झडपी मतदारसंघात तिकीट दिल्ली आसा. हो आमचो ऑफिशियल उमेदवार म्हणून घोशीत केल्लो आसा. हाजी पार्श्वभूमिका म्हटल्यार ॲडवोकेट चंद्रकांत चोडणकर हाचो तो चलो जावन आसा, ॲडवोकेट जावन आसा तो बीन. आनी आयज खरेखरच आयज जे पळोवंक मेळटा आमकां BJP गव्हर्मेंटाचे, ते दुख्ख दिसता की आयज रस्ते सारके ना, लायट ना, खंयचें उदक ना, असो परिणाम जाल्लो आसा. आनी वयता थंय गुंडागर्दी, खंयचे आयज कालूच ते 25 जाण मेले. परत आमच्या हितून क्लब येत आसा. हे खंय तरी आळाबंदी घालपाची गरज जावन आसा, कारण लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते सारके ना. हांव चीफ मिनिस्टराचेर खरोखरच एक गृह मंत्रालय जर सारकें चलोवंक जायना तर खणें राजिनामा दिवपाची गरज आसा. काँग्रेस पार्टी संपूर्ण हांकां सपोर्ट करतले, हाणून पाडपाचें काम करतले आनी रोशन चोडणकर शिवोलीचे जे जे काम जे आसा ते बरे भशेन करतलो हेची गॅरंटी हांव लोकांक दिता. कारण रोशन चोडणकर एक आदोगाद जावन आसा आनी तेजो तो आपलो फुड्या आपल्या बापायचे फुडलें लेगसी व्हरपाक सोदता. आनी खरोखरच हेका जर हेची जैतिवंत जाली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे खुबशे शिवोलचे प्रश्न सुट्टले. त्या खातीर लोकांक उलो मारतात, शिवोलच्या लोकांक आनी 4 बूथ जे आमचे आहा कामुलीचे, तांकां लोकांक सांगता की आज परत एकदा तुमी रोशन चोडणकराक निवडून दिवपाची गरज जावन आसा. हेच्या पयलीं चंद्रकांत चोडणकर आयज प्रियोळ पासून मतदारसंघात ते आमदार जावन आशिल्ले. प्रियोळ आशिल्ले, मागीर कोलवाळे आशिल्ले, मागीर तुजे कामुल्ले आसले, मागीर शिवोले आसले. हे सगळो भाग तेंच्यांनी त्या वाठारासून तेंच्यांनी आपलो तरेन उदक म्हणटा, रोड म्हणटा, तशें लायट म्हणटा, ते सगळें पयलीं सगळ्यांत पयलीं हाडपी मनीस म्हणटा चंद्रकांत चोडणकर. आनी तेच्या तुमी बुथाक बरे भशेन जिखून हाडून दाखोवन दियात की लोकशाही आसा आनी हो ॲडवोकेट चंद्रकांत चोडणकर आमकां काम करतलो, बरे भशेन काम करतलो आनी हेची गॅरंटी सुद्दां आमी काँग्रेस पार्टी दिता. लास्ट मागीर ब्लॉक तुम्ही आताच ऐकले रोशन चोडणकर ॲडवोकेट आसा, सुशिक्षीत आसा. हांव तुमचे कडेन जास्ती मागना. म्हाज्या कामाच्या विशीं तुमकां सगळ्यांक कल्पना आसा. म्हाजेर विश्वास दवरून तुमी म्हाका 4 वेळा निवडून दिल्यात आनी स्वतंत्र म्हणून सुद्दां निवडून दिल्यात आनी गोंयांत इतिहास घडयला तुमी सगळ्या लोकांनी, शिवोलच्या लोकांनी. म्हणून हांव म्हाका परत एकदा रोशनाक संदी दियात आनी प्रचिती घेयात त्याच्या कार्याची. हांव पार्वती नागवेकर, शिवोलीम काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडंट. शिवोलीम 5 ह्या सायडीन आमचो कॅन्डिडेट जावन आसा रोशन चोडणकर, ॲडवोकेट रोशन चोडणकर. जे सुपुत्र जावन आसा चंद्रकांत चोडणकर, एक्स मंत्री तेचे. हांव सगळ्या म्हाज्या शिवोलकारां कडेन जी मार्ना पंचायत, वशेल पंचायत, सडिया पंचायत आनी आमची कामुली पंचायत, ह्या पंचायतींचे कडेन मागता मताने तुम्ही आमचे रोशन चोडणकर जे कॅन्डिडेट जावन आहा काँग्रेसीचे आनी जो आमचो सिंबॉल जावन आहा हात, हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता, हांव सगळ्या लोकांक विनंती करता की तुमचे अनमोल मत आमच्या काँग्रेस पक्षाक घालचे आनी रोशन चोडणकर एका बहुमतांनी विजय करून हाडचे. हीच माझी रिक्वेस्ट सगळ्या लोकांक कडेन.